गाडयांनी बसता. आतां ते स्टाफ आहा थंय हेतूर खंयचे ऑफिसर गाडयांनी बसतात आनी हांगा आसा ते कोण ते हय हांगर आनी हत्ती आसात न्हू. आनी हत्ती मागीर हत्त्याक धरपाक वतले ते न्हू काय तरी ट्रेनी जाय न्हू. ट्रेनी कित्याक हाडिना ते हत्तींक धरतात ते? ट्रेनी कसले ट्रेनिंग आसा तुमचे कडेन? ट्रेनिंग ना ते हाय लेवला वयल्यान हत्ती काडपाक जाय न्हू सर. आतां हो हत्ती हायच्यान वयतलो उबी आहा. ओके पेडण्यानूच रावतलो न्हू, भोंवत रावतलो न्हू. तेचो कितें सोल्युशन काडटात न्ही तुमी? तुमी कोण हांगातलो मेंबर मरे? तुवें लोकांक सांगू जाय तांकां डिस्टर्ब करूं नाका म्हणून. घरां आसा म्हणून तुमकां सांगता. फाल्यां सकाळीं हत्ती जर तो व्हायलंट जालो तुमकां येवन चिड्डून मारतलो मरे तो. तेन्ना मागीर गव्हर्मेंटा कडेन क्लेम करतले तुमी. तुमी गव्हर्मेंटा कडेन क्लेम करतले. हांव स्पेशली म्हाका आतां कितें इतले दीस म्हाका परत परत येवचो पडटा. गाडी सगळ्यांचे बांदल्यात, कोणी सोडूंक ना, सगळे हांगाच घालतात म्हणून सांगता न्ही तुमकां. एकदां तो गेलो, एकदां तो गेलो की मागीर तुमी सुटले न्ही. तुमीच तुमकां त्रास करता मरे हांगा. मागीर तुमी जमतात कित्याक हांगा लोक? तांकां भितर खंय फोंडकूल आसा कितें कितें आसा तें आमी तांकां सकाळ तर सांगता. आमी बेश्टे रावना हांगा. फोंडकुलां दाखोवपाक तूं रावनाका, तांकां दिसता न्ही फोंडकुलां आसा ती. कसो वाडला न्ही तेजें समजना तांकां, खंयच्यान कितें चर आहा, खंय कसली वाड आसा सगळें खबर आसा आपल्याक खंयच्यान वचपाचें तें. फक्त ताका फाटल्यान धांवडलें की ऑटोमॅटीक वतलो. विचारला म्हणून सांगलां तांकां, खबर आसलें आमकां विचारचें नासलें तें. नाका तुमकां जाय जाल्यार तुमचें हेल्प घेतलें ते. तुमी गांवकारी आसा हांगा, तुमच्या प्रोटेक्शनाक लागून ते आसा. हय, ते आमच्या प्रोटेक्शनाक लागून ते आसा म्हणून तुका सांगता तांकां डिस्टर्ब करूं नाका. तांकां डिस्टर्ब आमी करूं, तांकां विचारा डिस्टर्ब केल्यार तांकां विचारा. गरज जर आसा जाल्यार हॅलो सर, हां तुका डिस्टर्ब केला सकाळच्यान आमी? ना रे, लोक म्हटले कशें हांव तुका डिस्टर्ब करपाचें न्ही. तुमी हांगा घोळक्यान दिसता न्ही, गांवाले हे आमचें घर सगळें दिसता ते. आमी हांगा रावला, भायरचे लोक आले तांकां आमी सांगूंक शकना न्ही. घरान तुमी रावा, तुमीच घरान रावा, तुमी भायर सरूं नाका. तांचेर सगळ्यांचेर एफआयआर घाल. पीआय आं ओके, तांचेर सगळ्यांचेर एफआयआर घाल. Disturbing the and obstructing the government servant for performing their duty. सगळ्यांचेर घाल एफआयआर. कोण लागीं येता पळय दिसलो तुजो लागीं ताचेर एफआयआर घाल ताका. There should not be any casualties later on. फाल्यां सकाळीं जर कॅज्युअलिटी जर जाली जर हें म्हणटा it is a failure on the part of the department. पयलीं जशें मोपा येताले पळय 17 वर्सां पयलीं तशें कितें हत्ती बी हाडून तांकां व्हरूंक मेळना. आमच्या ते हायर ऑफिसरा कडेन आसा. सद्या आमी ताका आतां अरेस्ट करता. तांच्या हांगाच्यान ताका आमी फुडें कशें स्लो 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 तो कसो वयतलो, लोकांक त्रास करिनासतना तो कसो वयतलो हेजेर आमचें सद्या लक्ष आसा. लोकांक आमच्या कांयच कॅज्युअलिटी जावपाक जायना तेजेर आमचें चड लक्ष आसा. शेतांतल्यानूच आमी ताका जाब्या दितलो, तो उठ्ठकूच स्लो स्लो मुवमेंट करून आमी ताका फुडें पावोवपाचो प्रयत्न करतले. सर, काल काल राती पर्यंत तो टॉर्शन आसलो, तो मातसो फाटी आयलेलो अशें सर दिसना तुमकां? फाटी येयलो, फाटी आमी ट्राय करताले फुडें व्हरपाचें तेन्ना तो ते कितें मनान येयलें कांय खबर ना, पूण तो आतां परत फाटी येयला. आतां तो परत मुवमेंट स्टार्ट जाला तेजो फुडें वचपाक. ओके, तोच मुवमेंट आमी कंटिन्यू दवरतले स्लो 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 अशें. कित्याक एकदम वायलंट जायत जाल्यार परत गांवांत एक थोडो भंय दिसता, हांगा सगळीं घरां आसा. ते महाराष्ट्र बोर्डीचेरच लोक रावतात, थंय येत जाल्यार ते धांवतात. तांच्या बरोबर तुमी आमी उलोवणी केल्लें आसा, पूण हायर लेवलाच्यान कितें तरी उलोवणी जावप गरजेचें आसा. एक्शन कितें? एक्शन आमचें काम चालू आसा न्ही हांगा. आनी फॉरेस्ट डिपार्टमेंट कितें आसा ताजें इनिशिएटीव घेतलें आनी ताका पुशअप करतले. एकदां दोनदां पुशअप केल्लोय ताका, पूण फक्त ते सायड ते म्हणटात की ते सायडच्यान ताका परत धांवणान हे सायडीक घालो म्हणून तो उरलो. आयची विजीट कित्या खातीर सर? आयची विजीट म्हणटा लोकांक, लोक हांगा डिस्टर्ब करतात, डिस्टर्ब करतात. सपोज जर तो व्हायलंट जर जालो हत्ती जाल्यार कितें कोणा कोणाक तो कसो मारता तो हत्ती ताणें पिक्चरांनी तरी मुवींनी तरी पळयला आसतलें. तो सोणीन धरता, जमनी आपडटा, पांय दिता वयल्यान. लोक मागीर कंपेन्सेशन सोदतले गव्हर्मेंटा कडेन. It will be the inefficiency of the government they will say because government did not take the proper measures for that. पूण हे लोक समजून घेना की आमी थंय दिसप म्हळ्यार सुद्दां हत्ती व्हायलंट जावपाक शकता. These people are trained, they know the body language of the animals. ते फॉरेस्ट डिपार्टमेंट आसता, बॉडी लँग्वेज खबर आसता तांकां जनावरांची. So they know this not disturb them. Even हांव म्हाका येवपाक सोदिनासलें कित्याक फक्त दोन तीन कडेन म्हाका दोन तीन फावट इन्स्ट्रक्शन दिलें हांवें पुलिसांक, तरी पुलिसांक ते लोक आयकना. लोक पुलिसांक आयकना म्हणून म्हाका हांगा येवचो पडलो. आतां आतां लोकांक कितें? I came here only for the safety of the people. Rest all the job of pushing the elephant in the jungle is their job. They are doing it day and night, they are on the duty. लोकांक कितें सांगपाक सोदता? लोकांक सांगपाक इतलें सोदता की हांगा डिस्टर्ब कांय करूं नाका. तांकां हत्याक कशें पळय वचपाक जाय त्या प्रमाणे तांकां वचूंक दी. लोकांक जर दिसलो हत्ती व्हायलंट जातलो, डिस्टर्ब जातलो, तो डिस्टर्ब जालो जाल्यार हत्ती तो कितें कसो आटापा येवपा ना मागीर. सो ते रिस्क नाका, फुडें कॅज्युअलिटीज कांय नाका. There should not be any loss to the human life. So that is what my intention. Because of that intention I came over here so that people get aware of precaution म्हणून सर कितें एक्शन कितें घेतलेलें? प्रिकॉशन म्हणून हेच आतां लोकांक प्रिवेंट करप म्हळ्यार ते एक प्रिकॉशनरी मेजर न्ही. तो बाकीचे ते जनावर तें ताका सीपीसी खबर ना, आयपीसी खबर ना, आमचे बीएनएस खबर ना ताका. सर तो फक्त काडटलो मारतलो. 17 वर्सां पयलीं अशेच हत्ती मोपा ते सायडीन येताले, चानेल हसापूर, तेन्ना प्रशिक्षित हत्ती आणि ते माहूत कोण आसता पळय तेन्ना खूब हत्ती आशिल्ले, तेन्ना हत्ती खूब आशिल्ले. हो आतां कितें जाला, हो एकच हत्ती आसा आनी हो त्या हर्डांतल्यान खंय तरी चुकला. सो जो पर्यंत ताका त्या हर्डाचें सिग्नल मेळना तो पर्यंत हांगाच उरतलो, नाल्यार तो ताका खंय तरी ते सायडीक ते पुश करून खंय ताका हर्डांतलें सिग्नल मेळटलें ते त्या हर्डाक जॉयन जातलो. म्हणून ताका फक्त ते पुश करपाचें काम आमचे आमचे फॉरेस्ट डिपार्टमेंट करता. सो ताका डिस्टर्बन्स कांय जावपाक जायना.